sopa, tumo sopa, Devam sopa, tumo chipoy, Jisuam sopa, Ali Ali, Jesus dongi, Ami sokli, Deva utorai ko taong Ami Jesus dongi Neva utorai ko taong Ami Jesus dongi Neva sopa Tumo sopa Devam sopa Chiboy, Jisuam sopa, Ali Ali, Jesus dongi, Ami sokli. मागूया. बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्यांचे नावी. Amen. सर्वेश्वर तुमचे सवे असो. तुमची सोवे असो. मोगाळ भावा भयणीनो, आमी प्राचीत काळाच्या 4थ्या सातोल्यांत आसा. आज देवा उतर आमकां तीर बरवंशान जिवंक आनी दुसऱ्यांकूय बरवंसो जावंक आपयता. असले एकूच बरवंशाचें जिवीत भाग्यवंत आंतोन जियेलो. जेजू ताचे सांगाता सदांच आसलो, कित्याक देव आपल्याचेर पाठयतल्यांक आनी बरवंसो धरून जियेतल्यांक सांडिना. जितलो आमचो बरवंसो तीर तितलो दोनी देव आमकां लागीं आसतलो आनी आमकां पाठयतलो आमकां पावतलो असलोच तीर बरवंसो आमकां दी म्हूण हे मिसांत मागुया. कारण की पवित्र मिसाची भेट आमकां फायद्याची जावं. जायते फावट आमी बरवंसो नासलेलीं कशीं भावार्थ सोडलेलीं क्रिस्तांवां कशीं जियेल्या हाचें बोगसोणें मागुया. कितले फावटी भोव करून आमच्या आडखोडी आनी खोती दुखी मदें आमचो भावार्थ आसलो. आमचो विस्वास आनी बरवंसो आमी सोडलो. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. कितले फावटी भोव करून कोणें आमकां वायट केलां तेन्ना वो आमकां त्रास पडटले आसले तेन्ना आमचो मोग निवलो आनी मोगाच्यो कोरन्यो आमी सोडल्यो. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. ह्या मिसा वरवीं आमचो भावार्थ जिवो आनी थीर जाल्लो. आमचो बरवंसो चडलोलो आनी देवा आनी पेल्या थंय आमचो मोग पेटलेलो आमकां जाय. तर हेंच मागून नम्रतायेन म्हणुया, सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेश्वरा आमच्या दयाळ बाबा, दणवण करून हो प्राचीत काळ भोगतीपणी आमी सांबाळीत आयल्या. ताच्या आचरणान पास्कांच्या गुटान फावो त्या मोनान वांटो घेवंक आनी तुजे सोडवणेची बरी खबर पुरगोटूंक आमची काळजां तयार कर. आमच्या स्वामी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनीक राजवट चलयता. सासणाच्या सासणांक. आमेन. इजिकेल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी देवदूतान म्हाका देव मंदिराच्या दारवट्याशी परतून हाडलो. देव मंदिराचे फुडो उदेंती वाटेन आसलो. तर उदेंती वाटेन देव मंदिराच्या उमऱ्या पोंदाक थावन उदकाचो व्हाळ भायर सरतालो आनी उदेंती वाटेन व्हांवतालो. हें उदक देव मंदिराचे उजवे कशी पोंदल्यान वेदीचे दोकीन वाटेन व्हांवतालें.
तेन्ना ताणें म्हाका उत्तोरीच्या दारवंट्यांतल्यान भायर व्हेलो आनी भायल्यानूच व्हरून उदक उजवे वाटेन भायर व्हांवतालें थंय उदेंती वाटेन आसलोल्या भायल्या दारवंट्या लागीं म्हाका पावयलो. हातान माप घेवपाचें सूत धरून उदेंती वाटेन तो गेलो आनी 1000 हात ताणें मेजले. मागीर ताणें म्हाका व्हाळांतल्यान व्हेलो. उदक पांयाच्या खुब्यांक पावतालें. दुसरी 1000 हात ताणें मेजले आनी म्हाका नव्यान व्हाळांतल्यान व्हेलो. आतां उदक म्हज्या दोंपरांक पावतालें. आनीक 1000 हात ताणें मेजले आनी परतून म्हाका व्हाळांतल्यान व्हेलो. हे पावटी उदक पेंगटाक पावतालें. नव्यान ताणें 1000 हात मेजले. आतां नोद जाली आनी ते नोदींतल्यान मोज्यान उतरूंक जायना जालें, कित्याक व्हाळ चोडून खोल उदक जाल्लें. उतरूंक जायना तसली नोद. तेन्ना ताणें म्हणलें, मनशाच्या पुता, तुवें हें देखल्याय मू? मागीर ताणें म्हाका ओदीक पयस व्हेलो आनी परतून नदीचे देगेर पावयलो. परतून पावलो तेन्ना नदीचे देगेर दोनी वाटांनी हांवें खूब झाडां पळयलीं. ताणें म्हणलें, हें उदक उदेंती वाटेन व्हांवून आराबा आनी दोर्या पुर्यान पावता आनी दोर्यांत पावतोच दोर्याचें उदक गोड करता. आनी जूंय जूंय ही नोद पावता थंय जिवी रोचना जिवी उरतली आनी जायती मासली आसतली, कारण हें उदक पावता थंयसर भलायकी हाडटा. आनी ही नोद व्हांवता थंयसर सुबान जिवीत उपजता. नदीच्या दोनी वाटांनी देगेर सगळ्या जिन्साची फळां दितात तसलीं झाडां जातलीं. तांचीं पानां कदींच पावची नात आनी तांचेर फळां कमी जावची नात. म्हयन्याच्या म्हयन्याक तांकां नवीं फळां जातलीं, कित्याक देव मंदिरांतसून व्हांवतल्या उदकान तीं शिंपल्यात. तांचीं फळां खावपाक बरीं आसतलीं आनी तांचीं पानां वखदाक उपकारतलीं. देवाचें उतर हें. देवाचे बरे उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जापाप जातलो. दोलबारांचो सर्वेस्पोर आमच्या सांगाता आसा, जाकोबाचो देव आमचो किल्लो. म्हणुया, दोलबारांचो सर्वेस्पोर आमच्या सांगाता आसा, जाकोबाचो देव आमचो किल्लो. देव आमचो आसरो, तो आमचें बळ. कोश्टा आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. भुंयक कांपल्यार कांपूं, दोंगर कोल तोऱ्यांत उमटून पडूंक आमी हालची नांव. साबाब, दोलबाराचो सर्वेस्पोर आमच्या सांगाता आसा, जाकोबाचो देव आमचो किल्लो. देवाच्या शाराक खुशालकाय हाडटली, व्हांवतात उदकां एके नदीची. बोवोट्या सर्वेस्पोराचो पवित्र निवास थंय आसा उबो. देवान जोर तिकान केलां शारा मोदें, तर तें शार हालोत कशें? साबाब, दोलबारांचो सर्वेस्पोर आमच्या सांगाता आसा, जाकोबाचो देव आमचो किल्लो. दोलबाराचो सर्वेस्पोर आमच्या सांगाता आसा, जाकोबाचो देव आमचो किल्लो. येयात पळयात सर्वेस्पोराची कर्तुत्वां, ताणें प्रितुमेचेर केलीं अजापां. साबाब, दोलबाराचो सर्वेस्पोर आमच्या सांगाता आसा, जाकोबाचो देव आमचो किल्लो. उद्गार.
Krista, mój morit raya, wonton tuka Krista, mój morit raya. निर्मळ काळीस देवा रोचून घाल म्हज्या ओट्या आनी तुजे सोडवणेचो परतून म्हाका संतोष दी. Wonton tuka Krista, mój morit raya, wonton tuka Krista, mój morit raya. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसो. तुमची सोबे आसूं. जुवाप्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जुदेवांची परब आसली आनी जेजू जेरुजाल्याक गेलो. जेरुजाल्याक शेळयांचे तळये लागीं एक बांदावळ आसा. इब्रेव भाशेन तिका बेतजादा म्हणटात. तिका 5 तारांगणां आसात. थंय कुड्डीं, थोटीं आनी आरेन दवरलेलीं असलीं खूब पिडेवंतां पडलेलीं आसलीं. तीं सगलीं उदक हालतलें म्हूण रावतालीं. सर्वेश्वराचो दूत केन्ना केन्नाय तळयेन देंवतालो आनी उदक हालतालें. उदक हालतोच जीं कोण पयलीं उदकान देंवतालीं तीं कसलेय पिडेंतलीं बरीं जातालीं. थंय एक पिडेवंत आसलो. ताचे पिडेक 38 वर्सां आसलीं. जेजून ताका देखलो आनी थंय तो जायतो काळ असले गतीर आसा म्हूण जाणा जावन ताका म्हळें, तूं बरो जावंक सोदताय. पिडेवंतान ताका जाप दिली, सायबा, उदक हालता तेन्ना म्हाका तळयेन घालूंक म्हजो कोण ना आनी हांव वेता म्हणसर दुसरो येवन आपूण पयलो भितर सोदता. जेजून ताका म्हळें, उठ, तुजें आंतरूण उखल आनी चल. आनी त्याच वेळार तो बरो जालो आनी आपलें आंतरूण उखलून चलूंक लागलो. तो दीस शेनवार आसलो. देखून पिडेंतलो सुटलेल्या मनशाक जुदेवांनी म्हळें, आयज शेनवार, तुज्यान आंतरूण उखलून वचो. ताणें तांकां जाप दिली, जाणें म्हाका बरो केला ताणें म्हाका अशें म्हळें, तुजें आंतरूण उखल आनी चल. तांणी ताचे लागीं विचारलें, तुजें आंतरूण उखल आनी चल अशें तुका कोणें म्हळें? कोणें म्हणलें तें बरो जाल्लो मनीस नकळो आसलो, कित्याक थंय जी लोकांची लूट जाल्ली तिचे मदें जेजू नाच जाल्लो. उपरांत तो जेजूक देव मंदिरांत मेळ्ळो आनी जेजून ताका म्हळें, पळय, तूं आतां बरो जालोय. आनीक पातो करिनाका, ना तर तुका कितेंय आदलेवन पाश्ट जाय. तो मनीस गेलो आनी आपणाक बरो केला तो जेजू म्हूण ताणें जुदेवांक कळयलें. आनी जेजू असल्यो वस्तू शेनवारा दिसा करी देखून जुदेव ताच्या फाटल्यान लागलेले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. Wakani tuka Krista. बोगाळ भाव भयणीनो, एकलो आपल्या जिवितांतली एक विसरूंक जायना तसली घडलेली सांगतालो. तो म्हणटा आपूण 8 वर्सांचो आसलो आनी 8 वर्सांचे पिरायेर पयलेच फावट बॉम्बे शारान बोमाय आपूण गेल्लो. आपल्या आवय बापायन बोमाय सोयऱ्यांगेर मामाच्या घरा अंकलागेर रावूंक आमी गेल्ले हांव. आनी थंयसर सुमार 2-3 सुमान आमी रावल्या उपरांत आमी परत येताले हांव गोंयांत. आनी दादर थावन आमची बस आसली म्हणटा दादर. बोमाय दादर हांगासर गोंयां येवपाक कदंबाच्यो तिकेटी काडलेल्यो म्हणटा आमी, बुकींग केल्ल्यो. आनी मामाच्या घरा थावन आमी लोकलीन आमी म्हणटा ह्या दादर स्टेशनाचेर येताले हांव. आमच्या बराबर मामा आसलो, अंकल आसलो, मामी आसली, आंटी आसली
आनी आपली आवय बापूय आनी आपूण तांचे बारी आमकां ती पावोवपाक आयली. आनी ह्या दादरच्या स्टेशनार आमी पावले. आमची गाडी पावली म्हणटा, लोकल गाडी, ट्रेन. आनी देंवताना म्हणटा सगळी लूट जाली. आमी जाणा बोमाय गेले हांव ती लोकल ट्रेन कितली लूट जाता. देंवपाक चडपाक धुकलून घालतात. केन्ना देंवोकूय मेवना, तुका पत्तो भितर घालतात. भायलो येता लोक तो भितर चडटलो. अशें जालें म्हणटा. आमची सगळीं घरचीं देंवलीं, आपुणूय देंवलो. आनी कोणें तरी आपल्या अंकलाचें, आपल्या मामाचें पाकीट मारलें, बॉल्सान घातलें पाकीट काडलें चोरान एका. आनी तें म्हणटा आपले मामीन आंटीन तें पयलें आनी त्या चोराक गड्डल्लो म्हणटा हातीक ताच्या. आनी तोय भियेलो आनी तें आपलो हात ताणें झिडकारलो, फाफुडलो आनी तें पाकीट म्हणटा जमनीर पडलें पयशांचें. आनी पयशे ते प्लॅटफॉर्माचेर शिंवरोन पडले. आनी ते पयशे वेंचपाक, तें पाकीट सांबाळपाक सगळीं जाणां बिजी उरलीं म्हणटा. आनी हे वाटेन लूट जाली भितर सत्तल्या मनशांची, पॅसेंजरांची. आनी आपूण भायर आसलो तो पोत्तो भितर ट्रेनीन आपूण पावलो म्हणटा. 8 वर्सांचो भुरगो. आनी ट्रेन सुटली आनी हांकां कांय खबर ना आपूण पोत्तो ट्रेनीन भितर पावलो तो लोकांची लुटी बरोबर खेटीन. आनी थोड्या वेळान म्हणटात आनी सगळीं आपले कितें पाकिटांतलें कितें पडलां तें लागीं केल्या उपरांत, आपली बॅगांय सांबाळल्या उपरांत तांकां कळोन आयलें आपूण ना पळय तो. तांचेर आकांत आयलो म्हणटा. आनी तांकां दुबाव मारलो. आपूण ट्रेनीन पोत्तो हे लुटी बरोबर लोकांक लुटून पोत्तो भितर घातलो. आनी हे वाटेन म्हणटा आपलीं घरचीं सगळीं देवाक विनयतात, मागणें करतात, सायबा आमच्या भुरग्याक सांबाळ. पुलिशेक कंप्लेंट केलें म्हणटा. त्या दिसा 5 जाण भुरगे म्हणटा सांडलेले आनी आपलेंय नांव त्या दिसा पडलें सांडला म्हूण 8 वर्सांचो. आनी रोखडोच म्हणटा फाटली ट्रेन धरून आपलो मामा बेगीन बेगीन दुसरे ट्रेनीन आपले सोदीक आयलो. हे वाटेन पुलिशेक कंप्लेंट दिला आनी ते वाटेन म्हणटा आपली आवय बापूय आनी आपली आंटी देवा ह्या सांतां भोगतांक मागणी करता. आनी आपूण हे ट्रेनीन म्हणटा सगळो निर्वोज जालो. कोणूच घरचीं दिश्टी पडना. सगळो लोक परकी, अनवळखी. रडोंक येयले म्हणटा, रडोंक लागलो. कोण आपणाक विचारिना. एकल्यान म्हणटा आपलेशीन येवन बरो आल्त आसलो, लांब आसलो तो, ताणें येवन चवकशी केली म्हणटा. आनी ताकाय कळ्ळें म्हणटा हांव सांडलां तो. आनी ताणें आपणाक धीर दिलो म्हणटा भियेनाकाय, रडोनाकाय, हांव तुका तुज्या मामी डॅडीशीन पावयतां. म्हाकाय कांय सांगोंक जायनासलें म्हणटा. दादर दादर म्हणटा तें मातशें सांगलेलें म्हणटा ताका. ताकाय दुबाव मारलो म्हणटा. फुडल्या स्टेशनार म्हणटा तो आपणाक घेवन देंवलो. आनी पोत्ती दादर वचपाची ट्रेन दुसरी धरली म्हणटा. ती ट्रेनींतलो आपणाक घेवन देंवलो आनी दादर येवपाचे ट्रेनीन आपणाक घेवन तो परत दादर स्टेशनाचेर आयलो म्हणटा, रेल्वे स्टेशनाचेर. आनी पावल्या उपरांत म्हणटा गर्दी जाल्ली सगळी प्लॅटफॉर्माचेर. त्या मनशान म्हणटा आपणाक असो उखलून वयर धरलो. तोय लांब आसलेलो. आनी आपणाक सांगलें पळय तुजो मामी डॅडी ओ आवय बापूय कोण घरचीं आसा ती दिश्टी पडटात जाल्यार बरो. असो वयर उखलून धरलेलो म्हणटा आपणाक ताणें. आनी पयस थंयसर आपणाक म्हणटा आपली घरची मामी डॅडी आनी आपली आंटी पयस रावन सगळीं आबालार जाल्यान ताणी आपणाक पयलो म्हणटा. आनी ती धांवोंक लागली ना आपणाक पळोवन. आनी ती आपणा वाटेन येतात ती पळोवन त्या मनशान म्हणलें ती तुजी आवय बापूय वो घरचीं. आनी आपणें म्हणलें वय. तेन्ना आपणाक सकयल ताणें दवरलो आनी आपूण तांचेशी धांवूंक लागलो. आनी ती आपणाशीन धांवून येतात. तांचेशी पावल्या उपरांत तो मनीस म्हणटा गेलो. ताका कळ्ळें हीच आपली आवय बापूय. थँक्यू म्हणून घेवपाक कोत्यान तो मनीस रावलो ना म्हणटा. तो घडये ताकतीकेन आसलेलो म्हणटा. आनी तो म्हणटा ही खबर सांगतलो आयज आपूण हे परिस्थिती आसा जिवो जाल्यार त्या एका मनशाक लागून ह्या ट्रेनीन आसलेल्या म्हाका माय पायची स्वादीन परत हाडून दिल्ल्या मनशाक खातीर. हांव दुसऱ्या कोणाय लोफोराच्या हातान तर पडलेलो, चोरांच्या हातान पडलेलो जाल्यार घडये आयज हांव आसचो नासलो. वो चोर जावपाचो, लोफोर जावपाचो, एक भिकारी जावन रस्त्यार आसपाचो. पूण हो मनीस एक हांगासर म्हाका हे ट्रेनीन अनवळखी गांवांत म्हाका मेळ्ळो. आनी ताणें
म्हज्या मायपायची सुवादीन केलो. हे वाटेन आपली घरची मागणी करतात, आबालार जाल्यान देवाक उलो मारतात आनी हो म्हणटा मनीस आपल्या मायपायच्या आपल्या घरच्यांच्या मागण्यांक फळ मेळ्ळो. देवान कोणाक तरी आपले सोदीक धाडलो. ताणें चवकशी केली, कित्याक रडटाय, रडो नाकाय, हांव तुका पाय. ट्रेन बरो लोक आसा, कोण खबर घेयना, एकल्यान खबर घेतली आनी परत आपले घरच्यांची सुवादीन केलो. बघाड भाव भयणीनो, असलीच खबर आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकल्या. फेस्ताचे परबेक एकलो मनीस थंयसर सदांच पडोन आसतालो. जुदेवांची परब आसली आनी जेजू जेरुजाल्याक गेल्लो. हें तें मंदीर, एकूच मंदीर. सगल्या वाठारांतलो लोक ह्या फेस्ताक गेल्लो. व्हडल्या गोंयचें कशें फेस्त. आनी थंयसर मनीस हो 38 वर्सां, 30 आनी 8 वर्सां ते सुवातेर पडोन आसा. कितें करपाक? थंयसर एक तळें आसा, ते तळयेन भितर सरपाक. जो मनीस केन्ना केन्नाय सर्वेश्वराचो दूत थंयसर येतालो म्हूण आमी आयकलां. बोडवो येतालो आनी त्या उदकांत देंवन तें उदक आलोयतालो आनी उदक आलता तेन्ना जो मनीस पयलो पावतालो तो बरो जातालो. कसलेय पिडेंतलो, आरेंतलो वो आनी कसलोय. पूण हो मनीस, ताका ते उदकांत घालपाक कोण नासलो. 38 वर्सां बोरवाश्यान तो जियेलो. बोरवासो नासलो जाल्यार इतलो तेंप थंय रावोंक जावचें नासलें. आमच्यान जेय नासतना, पिये नासतना थोडे दीस रावोंक जाता, पूण बोरवासो नासतना आमच्यान एक घडी लेगून जियोंक आमच्यान आमचें जिवीत बावोन वयतलें. बोरवासो नासतना आमच्यान जियोंक जायना. हो मनीस 38 वर्सां भावार्थान, बोरवाश्यान केन्ना ना केन्ना हांव उदकान पावतलो, हो बरो जातलो, ही ताका खात्री आसली. आनी कोण ताचे सोदीक आयलो? जेजू आयलो. हजारांनी थंयसर लोक आसा, शेकड्यांनी लोक येता वयता. ह्या मनशाक 38 वर्सां घडये लोक पळयतालो. कोणें वासपूस करूं ना. घडये ताका भिक्षा घातलेली आसतली. तूं बरो जावंक सोदताय हें कोणें ताका विचारूंक ना. कितलीं वर्सां जालीं भोंगो बाबड्याचें हे सुवातेर आसा, ताका उदकान घालया. उदक घालता तेन्ना कोणें ताची चवकशी केली ना आनी ताची थंय वासपूसूय केली. तो तीच गतीर आसलो, जेजून केली. आपणाचेर पाती येतल्यांक, बोरवासो दोत्तल्यांक देव साणिना, लागींच आसा. सुरवातेच्या उतरांतल्यान आमी आयकलां. आनी जाबाब आमी म्हटला, दोलबारांचो सर्वेश्वर आमच्या सांगाता आसा. जाकोबाचो देव आमचो किल्लो. कोश्टां आकांता वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. भूंय कांपल्यार कापूं, दोंगर खोल दर्यान उमटून पडोवं आमी आलचे नांव. भावार्थी मनीस असो हो 38 वर्सां मनीस ते गतीर आसलेलो. आमकां व्हडली देख सगल्यांक. कशे भाशेन भावार्थान, बोरवाश्यान आमी रावूंक जाय. भावार्थ दोनया देवाचेर आनी बोरवासो जियोवपाचो. फियोदोर दोस्तोयेव्स्की, रशियन रायटर, ग्रेट रशियन रायटर, व्हडलो बरोवपी रशिया देशाचो, तो म्हणटा, टू लीव विदाउट होप is to cease to live. काय बरी उतरां. To live without hope is to cease to live. बोरवासो नासतना जियोवप म्हळ्यार जियोवपाचें थांबप, हो मरप. सोबीत उतरां ताची. बोरवासो नासतना जियोंक जायना. आनी हो मनीस 38 वर्सां ह्याच बोरवाश्यान जियेलो. आनी बोरवाश्यान जियेतलो. देवाचेर पाती येतल्यांक देव लागीं आसा. लोकांक सांडला, हांव तुका केन्नाच सांडचो ना. दोनया देवाचीं उतरां. एक आवय लेगून आपणा तुमच्या आपल्या भुरग्याक विसरप. 49 इस्तोत्र आमकां सांगता. साम 49 वर्स 15-16, 15-16 एवढी मेवतात. तुका म्हज्या हाताच्या ताळटार कांतयला. कोण सांगता? दोनी देव. ही इज ऑलवेज, ही इज एक्टीव. ही इज active and alive in our lives. He is the source of our life. He is active, he is alive and active in our life. He is the source of our life. तो जावन आसा रोम आमच्या जिविताचो. कोण सगळे बेपरवा करतात? दोनी देव बेपरवा करिना. आमकां बायबल सांगता, खात्री दिता. आनी हेंच ह्या मनशा सोबें आमकां दिसता. तो मनीस आपली खबर सांगतना हे वाटेन आपली आवय बापूय घरचीं
दोनया देवाक आर्ग मागणी करता, सायबा आमच्या भुरग्या खातीर सांडला ह्या शारान येद्या व्हडल्या आमच्या भुरग्याचेर दिश्ट घाल. आनी दोनी देव कोणाक तरी थंय धाडटा ट्रेनीन. सगळे जाण बेपरवा करता. फेस्ताकूय या येतोळी लागीं तेंच कळलेलें. सगळ्या लोकांक बेपरवा केली, एकलो पावलो. त्याय भुरग्याची कोणें वासपूस केली ना, कित्याक रडटाय, एकल्यान केली आनी हाडून तांची स्वाधीन केलो. आनी ह्याय मनशाक जेजून दिली, ओट तुजें आंतरूण घे, चल. गेलो चलो. सांत पावलो रोमकारांक बरोवन बरें सांगता, दीस होप डज नॉट डिसअपॉयंट अस. बरीं उतरां रोमकारांक बरयल्ली चिटीन 8व्या स्वरान 5वे वडी 5व्या स्वरान 5वे वडीन सांगता. रोमन्स 5:5. दीस होप डज नॉट डिसअपॉयंट अस. बोरवांसो आमकां निराशी करिना, फटयना. जॉबाच्या पुस्तकान जॉबाची खबर आमी जाणाव, सगळे ताचे वाटांनी ओद्रुश्ट आयिल्लें, सगळे ताचें काबार जावन गेल्लें, फामील मरून गेली, सगळे ताचें काबार जालें. 14व्या स्वरान 7वे वडीन तो अशें म्हणटा, देर इज होप फॉर अ ट्री दॅट हॅज बीन कट डावन, इट कॅन कम बॅक टू लायफ अँड स्प्राउट. कातरलेल्या झाडाक लेगून कोंबऱ्यो फुट्टात म्हणटा तो. म्हजेर ही परिस्थिती आयल्या तरूय पूण म्हजो बोरवांसो आसा. दोनी देव खंयच्यान तरी वाट कोत्तलो आनी ताचें जिवीत परत ताचें सूख ताका मेळ्ळें म्हूण हें पुस्तक आमकां सांगता. जॉबाचीं पुस्तक उतरां ही 14वे स्वर ताचो 7वे वडीन आमकां मेळटा. आमकां स्तोत्र 71 Psalm 71 verse 14 अशें सांगता, आय वील ऑलवेज पूट माय होप इन यू, आय वील प्रेज यू मोर अँड मोर. हांव सदांच तुजेर बोरवांसो धरून रावतलो, अदीक आनी अदीक तुजी वाखाणणी करतलो. इस्तोत्राच्या पुस्तकान 71 14वे वडीन हें आमकां मेळटा. Psalm 71 verse 14. आमकां बूक ऑफ प्रॉवर्ब्स म्हणण्याच्या पुस्तकान मेळटा, कित्याक खरेंच तुका बरो फुडार आसलेलो आनी तुजो बोरवांसो बिगडचो ना. दुनिया देवाचीं उतरां 42 स्तोत्र आमकां सांगता. Psalm 42. Why am I so sad? Why am I so troubled? I will put my hope in God, and once again I will praise Him, my Savior and my God. हांव कित्याक दुखी आसा, हांव कित्याक खोंती भरीत आसा, हांव म्हजो बोरवांसो दुनिया देवाचेर दवरून जियेतलो. ही बोरवांशाची जायती खबर आमकां पवित्र पुस्तकान मेळटा. हान्ना ही वस्तोरी भुरग्याचें देणें मागताली, जाणटे पिरायेर तिका मेळ्ळें. आब्राम एक भुरग्याचें देणें सोदतालो, 75 वर्सांचे पिरायेर मेळ्ळो ताचो बोरवांसो. जाणटे पिरायेर ताणें भुरग्यां मागोंक ना, तरणाटो आसतना मागलें. तरणे पिरायेर ही पिराय ताची उतरोन गेली, चिंतूंकूच नासलेलें. पूण ताचो बोरवांसो आसलो. तो 38 वर्सांचो असो बोरवांशान हो मनीस जियेलो. खंयच्यान ना खंयच्यान देव वाट कोत्तलो, देव दितलो, देव पावतलो, हो ताचो विस्वास आब्रामाचोय. ताचो पूत शेळी खंय आसा काय म्हूण इजाक ताका विचारता, बापा देवाक भेट करपाक सगल्यो वस्तू आसात, लांकडां आसात, उजो आसा, पूण शेळी खंय आसा भेट करपाक. आनी आब्राम म्हणटा देव दितलो, हो ताचो बोरवांसो. आनी ती शेळी ताका मेळटा ती आमी जाणो. तुज्या पुताचेर हात उरकूं नाकाय, ताका दिली. मोगाळ भाव भयणी न्हू, हो जावन आसा बोरवांशाचो फळ. ते पयले घडणेंतल्यान कोण पावोंक ना, एक मनीस पावलो.
शुभ वर्तमानानूय तेंच आमी पळय. देवाची कृपा सगल्याक पावता, सगल्याक व्हांवता. पयलें वाचप आमकां सांगता तें उदो सगल्या सुवातांचेर पावलें, एकाच मंदिरान थंय रावलें ना, आख्ख्या संवसाराक शिंपडलें म्हूण आमकां सांगता. देवाची कृपा, देवाचें बरेंपण सगळे भुरगे. गरज आसा ती आमचो भावार्थ आमी जिवो दवरूंक, ताजो दवरूंक. ह्याच बोरवाशान भावार्थान जियोंक आयज दोनी देव आमकां उलो करता. लिजा नांवाचें एक 7 वर्सांचें भुरगें अमेरिकेचें, बर्मिंगहॅम सिटी हांगासर ह्या शारांत खंय तें रावता. गरीब भुरगें. ताच्या आवयचें नांव एलिझाबेथ. ताच्या शेपायची एक धाकटी बेकरी आसा आनी हे बेकरीन व्हडलें तांकां गिरायक जायना. धाकटी हाडली पोड फोडली पोड. आनी ह्या 7 वर्सांच्या भुरग्याक कितें गरजेच्यो वस्तू खेळपाच्यो जावं बूट वो कांय माय टायमार दिवंक जायना देखून तिणें आपले मामींक सांगलें तूं भियेना काय, हांवूय हेल्प कोत्ता, म्हजे खातीर ते स्पेसाक तूं आदार करूं नाकाय, हांवूय कोत्ता. आनी तें लेमनेड लिंबू सरबत करपाक तें शिकलेलें. ताणें तें सांगूंक लागलें आपूण तुज्या हाचेर हें स्टॉल घालता. आनी तें आपल्या आवयच्या ह्या बेकरीचेर धाकटेशे हें लिंबू सरबत ती विकताली, हें धाकटें भुरगें. आनी कितें मेवता तातूंतल्यान आपणाक ड्रेस वो कितें घेतालें. ऑक्टोबरांत ताणें घातलेलें, पूण जानेराच्या म्हयन्यान ताका व्हड दुयेंस जालां आसा म्हूण कळ्ळें. मेंदवाचें ब्रेन 3 ऑपेरेशनां व्हडलीं ताच्या मेंदवाचीं करचीं पडटलीं. वैजांनी सांगतोच ती आवय दुकान कोडून रडली. खंय जायते दीस पयशे खंयचे हाडचे ऑपेरेशनांक. तेन्ना ह्या भुरग्यान 7 वर्सांच्या लिजान आपली आवयक एलिझाबेथ दिताली, भियेना काय, आमी एक तोकटो लावया आमच्या शॉपाक, लेमनेड फॉर लिजा. म्हाका आदार करपाक एक तोकटो, लेमनेड फॉर लिजा, हो सरबत लिजा खातीर. आनी ताच्या आवय सगल्यांक ही खबर सांगतोच कोण कोण इल्ले पयशे दिवंक लागले. आनी हें भुरगें म्हणूंक लागलें तुमचे फुकटचे पयशे नाका, बेश्टे पयशे दिनाका, आमचें सरबत पियात, हें सरबत घेयात, हें लेमनेड घेयात आनी तुमकां दिसता ते भाशेन पयशे दियात. कोण म्हणूंक लागलो 5 दिवंक लागलो डॉलर, कोण $10, कोण $100. आनी हे भाशेन 1-1.5 म्हयन्या भितर फेब्रुवारांत ते गेल्या सोमार मेरेन ताणें $1,70,000 लोकांक ताचे चुरचुरे करून दिले. शॉपाचेर येवन मुदोम ताचे हें लेमनेड घेवंक लागले. आनी ताका इतले पयशे दिवंक, कोण 5, कोण 10, कोण $100 लेगून दिवंक लागले. आशिर्वाद दिवंक लागले. गरीब लेगून येवन ताका हें करूंक लागले. एक ऑपरेशन ताचें गेल्या सोमाराक खंय जालां, आनीक 2 उरल्यान. आनी ताका एक बरो वाचो तें म्हणटा, आय एम नॉट अफ्रेड, आय एम नॉट स्कॅर्ड. ताचीं उतरां आपल्या आवयक लेगून धीर दिता आनी दुसऱ्यांकूय बोरवासो दिता. दुसऱ्यांचोय आदार घेवन दुसऱ्यांकूय कशे भाशेन हे कनिश्टायेन इतले गंभीर परिस्थितीन आसून लेगून दुसऱ्यांचोय बोरवासो हें भुरगें जागयता. आनी ताचें ऑपरेशन जाल्या उपरांत तें शुद्धीर आयल्या उपरांत ताच्या आवयन एलिझाबेथीन उतरां म्हणलीं, गॉड इज गूड, देव बरो. साबार भासांनी देव हे भाशेन आमकां पावलो ह्या भुरग्याचें पळोवन. आनी आजून ताका लोक दुडू दीत आसा ताच्या ह्या ऑपेरेशना खातीर. हें भुरगें आमकां एक ल्हान 7 वर्सांचें कशे भाशेन बोरवाशान जियोवचें. आनी आवय ताचें म्हणटा, गॉड इज गूड. जर आमचो असलो बोरवासो देव बरो, देव आमकां राखता, सांबाळटा, देव खंयच्यान ना खंयच्यान वाट करता, ह्या स्वतान जर आमी जियेल्या जाल्यार देव खरेंच लागीं आसतलो, खंयच्यान ना खंयच्यान वाट करून दितलो. ह्या 38 वर्सां पिडेंत आसलेल्याक दिलो. त्या भुरग्याक ट्रेनीन कोणाक तरी धाडलो. हेंच बोरवासो दिवंक जेजू आयलो. बोरवासो सगल्यांचो धीर केलो. ताची आवय, सर्गीची आवय न्हय, सगल्यांक बोरवासो दिलो. आनी तिका आमी बोरवाशाची माय म्हूण आमी पाचारता, मातेर इस्पेई आमी लादायन म्हणटा तेन्ना. ही सर्गीची आवय बोरवाशाचें जिवीत जियेली. तर आमी तीन वाचुया ह्या जेजूक आमचे खातीर दिल्ल्या खातीर, आनी ह्या जेजून आमकां कशे भाशेन बोरवाशान जियोवचें तें शिकयल्ल्या खातीर. आनी सगलें जेजून आमचे खातीर हें केल्ल्या खातीर दोनया देवाक
उपकाराटो ही मिसाची भेट फुडें व्हरूया. उबी रावून आमच्यो थोड्योश्यो गरजो दोनया देवा मुखार दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या शिकवणींतल्यान आपल्या पोरजेचो बरवंसो ओकोण करूं आनी खेरीत भाशेन निराशी जालेल्यांक जिवपाचो बरवंसो दिवंक तांकां पवित्र आत्म्याची सुरती मागुया. लोयार बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची गागत कर. जायतीं जाणां आपल्या घरांत ओ भायर साबार प्रश्नांक अडचण्यांक ओ पिडेक सांपडून जिवितांत घुस्पलेलीं आसात. तांचो बरवंसो वाडूंक आनी जिवपाची उर्बा दिवं म्हूण देवा लागीं मागुया. दोयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची गागत कर. आमी प्राचीत काळांत आसां. ह्या प्राचीत काळांत जायत्यो धर्मीक रिती आनी आमी पाळटाव. त्यो आमकां आत्मीक वाटेन वाडोवंक आदार जावंक खेरीत भाशेन कुर्साची वाट. जेजू कुर्साचे वाटेर पडलो तरी उठून भरोशान मुखार गेलो. ही सिदेक आमी आमच्या जिवितांत घेवंक देवा लागीं मागुया. दोयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची गागत कर. भोव मोगाळो बाबा, आमच्या जिवितांत संवसारी पळयना वेळार जायते प्रस्न आडकोळी पिडा हेर त्रास आमकां आसात आनी ह्या वेळार जायते फावट आमचो बोरवांसो हालता. आयच्या दिसा तुज्या उतरांतल्यान तुवें नव्यान आमचो बोरवांसो थीर केल्ल्या खातीर तुका आमी दिनवासतां वार्गां दिता आनी सदांच तुज्या पुताचेर तुज्या उतरांचेर पातयेवन आमकां पवित्र पुस्तकांत जायत्या मनशांची बोरवांशांची येयल्ल्या मनशांची देख घेवन आमी एक बोरवांशाचें जिवीत जिवूं आनी आमी दुसऱ्यांक बोरवांसो जावूं आमकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. Amen. Petunicha velar git gauya C30 page number 41. Rupe panggahar makina aku samsar tuzo saiba amchi kalsa tukasa kushin vopun bitau tuka आमची काळजां उबारता तुज्या मोगाक येता. आमची काळजां उबारता तुज्या मोगाक येता. म्हज्या बापाणेन म्हजें तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलीं जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या आदवाक सर्दीसपूर मानून घेवं. बापा, तुज्या हातांतलीं घेतलेलीं देणी हो गोवाचो उंडो आनी हो दाकां सोरो आमी तुका परतून भेटयता. ह्या विनाशी जिवितान आमकां तुज्या रोचनांक तूं सांडिनाय, पूण तुज्या आदारान सांबाळटाय म्हूण ही देणी गोवाय दितात आनी त्याच बराबर अविनाशी जिविताचें खाण पिवण जातात. हो तांचो फळ आमकां सोदां भोव करून ह्या प्राचीत काळार मेळोसो कर म्हूण मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं.
आमची काळजा उबारूया. आम्ही ती सर्वीस पोराता येवपारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सर्व वेदर आनी शासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताई जेजू क्रिस्त आमच्या स्वाम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. नव्या मोनान आनी नितळ काळजान पास्कांचो गूट संतोशान समोरुंबूंक तयार जावच्याक तूं आमकां वर्सा वर्सा हो काळ दिताय. तुजी आमच्या पापाची मोगान भोक्ती करूंक आनी आमच्या पेळ्याची ओगडे उमेदीन चाकरी करूंक तूं आमचे भितर नवें मन रुजताय. जेजूच्या जिविताची वर्ती घोडीत आमी समोरुंबतांव. तांचे वरवीं आमकां नवें जिवीत मेळ्ळां. तांचेच वरवीं आमचे भितर तुज्या पुताचो रूपकार तूं अदीक अदीक संपूर्ण करीत आसाय. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर्व दळबरां सांगाती तुजी स्तुती आमी निरंतरी गायतांव. Povit, povit, povit. Povit, povit, povit. Povit, povit, povit. Dolbaranco servis portu. Surganizacja polia tuja wojbowa. Sorgi tuka, sorgi suizu. Sorgi sporaci nawi, jeta taka suizu. Sorgi tuka, sorgi suizu. बापा खरोच न्हू पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या स्वाम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कोश्ट मरण सुसगवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. गदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बेसत समोर पुंजी. तेचबरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे बेसत आनी सोमेस्त मनशां बसत तें बारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. आवडताचो गोट परगटुया. Somianci suami onokata. Ani kalsit lepieta. Title bauti tu vojbovanesu. Ami tuझे मरण परगटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास करतांव आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समोर भितांव. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलां देखून आमी तुका दिन वाचतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेश्वरा आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा फिलिप नेरे आमच्या गोवडी बापाक आनी सगळ्या आत्मिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय.
पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टाक वतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोळीत मूख आंबोळ पडोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची इमिसाचे भेटेन आजीर आसलेल्यांची इमिसाची भेटयतल्यांची आनी इमिसाची भेट आयज पयस तावन पडयतल्यांची दया कर म्हूण मागता हांव. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत धर्मदूतांक आनी सर्व काडी तुका मानवलें त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजो महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्मेचे एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमचो शेवट पर्यंत बरवासो सोडिना जावं पावाड आलोयना जावं आयचें देवाचें उतर आमकां शिकयता आनी आमचे दोनी देव भावार्थ आसलेल्यांक लागींच आसा सांडिना ताच्या आदाराक पावता म्हूण दाखयता. आनी दोनया देवाचो आदार घेतल्या उपरांत आमकां ताची देणी मेळ्ळ्या उपरांत आमचोय कायदो ताका दिनवासपाचो. लिझा ह्या 7 वर्सांचे भुरग्याचे अमेरिकेचे एलिझाबेथ ताची आवय ताका एक ऑपेरेशन जाल्या उपरांत सुद्दीर आयल्या उपरांत म्हणूंक पावली गॉड इज गूड देवाक दिनवास. आनी तोय मनीस 38 वर्सां पिडेंतलो बरो जाल्या उपरांत जेजून मुडें आंथरूण घे चल खंय गेलो मंदिरांत जेजूक मेळ्ळो देवाक आर्गां दिवन. आमचें जिवीत असलेंच जावं बरवाशान जिवन देवाचीं बेसांवां घेवन आनी ह्याच देवाक दिनवासून आमी जिवंक ह्या मागण्यांतल्यान मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणीन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांचो वस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्त जेण्याक आमी बरवाशान वतरायता तर आमकां तुज्या उदाराक आकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व कांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या आसा. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां हांव दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं. तुमची सोबे आसूं. एकामेकाक शांती. देवाची शिली संवसाराचे पाप काटिली आमची काकूत कोर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काटिली आमची काकूत कोर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काटिली आमकां शांती दी. ही देवाची शेली ओ देवाचो पूत शेवट पर्यंत बापाचेर तीर बावाट देवन बरवाशाचें जिवीत जिवन आमकांय देख जालो. ताचेच भाशेन आमी बरवाशान जिवंक आपयल्ली सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितरचे म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांक शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान हें म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोड सोरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. सोम्या जेजू ये आमच्या
आमच्या काळजात रावोके सोमिया जेजू ये आमच्या काळजात रावोके बापा कोचून देऊन आयलो आमचे सारको मनीसालो सासनाक तुझे येवजण जाले आमचे मोदे बिडार कोचे बापा कोचून देऊन आयलो आमचे सारको मनीसालो सासनाक तुझे येवजण जाले आमचे मोदे बिडार कोचे सोमिया जेजू ये आमच्या काळजात रावोके सोमिया जेजू ये आमच्या काळजात रावोके जेजू आमच्या काळजांनी आयला त्या वेळार काळजाच्या सुमाड्यांनी ताका दिन वासुया काळजा मना सुबारू सोमिया तुका दिन वासता उपकाराटो दिनवास पाटो नाव तुझे वाकांटा आर्गा सोमिया आर्गा तुका जेजू आमच्या जिणे सुका राया मोगाळा बोदयाळा पाव जिणे कोष्टाच्या वेळा आर्गा सोमिया आर्गा तुका जेजू आमच्या शिणे सुका राया मोगाळा बोदयाळा पाव जिणेत कोष्टाच्या वेळा स्वर्गी खाणान दैवीक देण्यान सासनिक जीवित बासायला तुझ्या मासान तुझ्या रोगतान ओत्मीक पोषण झालाय आर्गा सोमिया आर्गा तुका जेजू आमच्या शिणे सुका राया मोगाळा बोदयाळा पाव जिणे कोष्टाच्या वेळा आर्गा सोमिया आर्गा तुका जेजू आमच्या शिणे सुका राया मोगाळा बोदयाळा पाव जिणेत कोष्टाच्या वेळा वय जेजू आमच्या कोष्टा कांताच्या पिढे वेळार तूं आमचे थंय सदांच राव प्रार्थुया देवा आमच्या बापा ह्या स्वर्गीच्या गुटां वरवीं आमची काळजां दोयेन तूं नितळ आनी नवी कोर आनी आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक आतां आनी ह्या फुडें तातूंत आमकां तुजें जिवीत आनी घोटाय भरपूर मेळूं दी जेजू क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं आमेन. सर्वेश्वर तुमचें सोवें आसो तुमची सोबे आसूं सर्वपिदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन नव्या बोरमाशान जियो तुमकां धाडटा देवाची व्हड उपकार
भोव फळादीक मागणे भाग्यवंत आंतोनी ए भाग्यवंता भाग्यवंता सांतातून सांतातून भोगता मोदे भोगतामध्ये भोव बोल्या बोल्या आनी मोवाळा मोवाळा त्या उलोवपांच्या उलोवपांच्या मोगा पासो मोगापासो जो तुवें जो तुवें देवाचो केलोय देवाचो केलोय त्या तुझ्या त्या तुझ्या वाकाणलेल्या वाकाणलेल्या शेगुणा पासो गुणापासो आनी आनी सांवरो नासलेल्या सांवरो नासलेल्या मोगा पासो मोगापासो जो पेल्या सोवे पेल्या सोवे तुवें तुवें दाखयलोय दाखयलोय फावो जाले फावो जाले तुका तुका ते देणे ते देणे व्हड व्हड आनी विचित्र आनी विचित्र मिलाग्री करचे मिलाग्री करचे ह्या संवसारांत ह्या संवसारांत आसतना आसतना ज्या पोरी ज्या पोरी आनी कोणूच आनी भोगता कोणूच भोगता दिले ना दिले ना तुज्या उतराकूच तुज्या उतराकूच मिलाग्री घडोत मिलाग्री घडोत आनी तूं सदांच तूं सदांच आयतो आसलोय आयतो आसलोय उचारूंक उच्चारूंक तें उतर ते उतर गरजेवंतांचे गरजेवंतांचे मागणी आयकून मागणी आयकून उपद्र्यांक उपद्र्यांक सांपडलेल्यांची सांपडलेल्यांची उल्हासांची उल्हासाची मागणी मागणी तुजे सोवे तुजे सोवे केन्नाच केन्नाच निर्फळ निर्फळ जाली ना जाली ना पिडेवंतांक पिडेवंतांक तूं भलायकी दितालोय भलायकी दितालोय. सांडलेल्यो वस्तू सांडलेल्यो वस्तू परत्यो मेळत परत्यो मेळत दुकान दुकान चडफडटेल्या सोवे चडफडटेल्या सोवे तुजें काळीज तुजें काळीज चुरचुरताले चुरचुरतालें दुखवलोल्या दुखवलोल्या काळजांतली काळजांतली विलापांची विलापांची मागणी आयकून मागणी आयकून मेलेल्यांक पर्यां मेल्ल्यांक पुऱ्या तुवें तुवें जिवे केले जिवे केले ह्या संवसारांत संवसारांत आसलोय तेन्ना आसलोय तेन्ना तुज्यान तुज्यान कोरिनेचो कोरिनेचो तसली वोस तसली वोस नासली नासली. भायरावून भायर रावून पातप पातप. पेल्याचें दूख पेल्याचें दूख आनी कोनिश्टाय आनी पळोवन कोनिश्टाय पळोवन ताका ताका आदार दिल्या बगर आदार दिल्या बगर तुज्यान तुज्यान रावनेचो रावनेचो आसलें आसलें. धिरावून धिरावून ह्या नियाळांनी ह्या नियाळांनी तुज्या मागणे तुजे मागणे देवाताय देवाताय वोवूस फळादी वोवूस फळादी म्हूण जाणा जाणा जावन जावन हांव दिमीर हांव पडलां दिमीर पडलां. तुजे इमाची मुखार इमाची मुखार आनी सगळ्या विश्वासान सगळ्या विश्वासान म्हज्या काळजाच्या म्हज्या काळजाच्या तुका प्रार्थना करता प्रार्थना करता. कोर म्हूण कोर म्हूण म्हाका म्हाका उपकार उपकार जाची म्हाका जाची म्हाका चड चड गरज गरज. आमची गरज बावार्थान बोरवाशान भाग्यवंत आंतोनी फुड्यान घालुया हांव मागतां हांव मागतां ती वोस ती वोस म्हाका मेळूं म्हाका मेळूं एके मिलाग्रीची एके पर्यान मिलाग्रीची पर्यान गरज पडली जाल्यार गरज पडली जाल्यार तोरूय तुजेर तोरूय तुजेर म्हजो विस्वास म्हजो विस्वास उणो जावचो उणो ना जावचो ना. कित्याक कित्याक ओडतलो नाय ओडतलो नाय तूं तूं. तोच मिलाग्रींचो तोच मिलाग्रींचो दोनी दोनी जो ह्या जो ह्या संवसारांत संवसारांत आसतना आसतना तुज्या एकाच तुज्या उतरान एकाच उतरान वडांतल्यो वडांतल्यो वड वड मिलाग्री करतालोय मिलाग्री करतालोय. हे भोव मोवाळा हे भोव मोवाळा आनी मोगाडा भोगता आनी मोगाडा भोगता. सांतातून सांतातून तुजें काळीज तुजें काळीज सदांच दयाळ सदांच दयाळ आनी आनी चुरचुऱ्यांचें चुरचुऱ्यांचें जावन आसलें जावन आसलें. तर त्याच दयाळपणान त्याच दयाळपणान आनी चुरचुऱ्यांनी चुरचुऱ्यांनी उलोय उलोय एकूच उतर एकूच उतर बाळका जेजूच्या जेजूच्या कानान कानान जो दादोसतालो जो दादोसतालो तुजे वेंगे तुजे वेंगे खेळूं खेळूं तुजें एकूच तुजें एकूच उतर पुरो उतर पुरो म्हज्या मागण्यांक म्हज्या मागण्यांक फळ मेळूं फळ मेळूं उलोय उलोय वडा वडा भोगता भोगता तें उतर तें उतर आनी म्हजें किरकोळ आनी म्हजें किरकोळ आदिनवाशी काळीज आदिनवाशी काळीज सदांच तुज्या सदांच तुज्या उपकारांत रावतलें उपकारांत रावतलें. आमेन आमेन. आमचे बापा सुरिंच्या तुवें पवित्र जावं तुजे राज आमकां यो तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताल्लींत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरें करपेन बोल सर्वेश्वर तुवें टायम सावस्त्र्यां भितर तूं सुदोय आनी सुदोय तुजे कुशीचें फळ जेजू पागून मरे देवाची माई आमा पापयां खातीर विनत कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदांच सदांकाल आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो तुमची सोबे आसूं. दोनी जेजू क्रिस्त आसूं तुमचे मोदें तुमकां राखूं तुमचे विशीं तुमकां सांबाळूं तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवं तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूं आनी तुमचे वयर बेसांव घालूं जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक आनी सात आतोनीचे विनवणेन सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो आमेन. Saudatoni Bhagivanta Tu firgyanci Kolicha Tu lis
च्या